Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Almonte थेटरा कडेन सुशिला निकेतनान रावपी मनीस सुधीर उदय कुलकर्णी हो लॉकडावनाच्या पयलीं आपल्या गांवांत गेल्लो आपलें फ्लॅट लॉक करून. सो जेन्ना तो काल फ्लॅटान येयलो तेन्ना तेणें पळयलें की फ्लॅटान तेज्या कोण भितर सरून तेजे आलमारीचे लॉक फोडून तेजे अरावंड गोल्ड ऑर्नमेंट्स ना आहा, अरावंड वर्थ अरावंड 1,50,000. तेज्या बिल्डिंगेन आमकां एक सस्पेक्ट आसलेलो, तो suspect previously involved in theft cases, so तेका बारलो आमी. मागीर आनी एक तेजे वांगडा भोंवपी भुरगो आहा जेचें नांव बिहास भरत जयस्वाल, MPT कॉलनीन रावता, तेका उबारलो. तेका उबारलो, तेका इंट्रोगेट करता, तेका सर्च घेतली, तेजे कडेन एक सरपळी मेळ्ळी. कन्फेस केलें तेणी, कन्फेस केलें आनी तेणी मागीर सांगलें की तो along with Basit Tabrez Shaikh, resident of GRP colony, Shivappa Shirod, resident of near government school Sada, आनी पुनीत बाणावलीकर बायणा हेंच्यांनी along with 2 minors they plan to commit theft in that house because that house was locked. थंयसर चोरी केली आनी they distributed the gold ornaments amongst themselves. Everybody was brought to the police station and they have confessed.